धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. त्या वेळार हेरोद रायान पवित्र सभेच्या थोड्या सांद्यांक दगदूंक सुरू केलें. जुआंवच्या भावाचें जाकोबाचें ताणें सीस कापयलें. ही करणी जुदेवांक मानवली तें पळोवन पेद्रकी धरूंक तो फुडें सरलो. हें बेखमीर उंड्याचे परबे दिसांनी घडलें. पेद्रूक ताणें धरून बंदेन घालो आनी ताचो पारो करूंक सोग सिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले. पास्क परबे उपरांत ताका लोकां हुजीर हाडचो म्हणून हेरोदीन आलोचन केल्ली. पेद्रू अशे बंदेंत बंदोबस्तार आसतना ताचे पासून पवित्र सभेचें मागणें कळनासतना देवा हुजीर सडकता आसलें. हेरोदीन पेद्रूक लोकां हुजीर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू 2 पारागारांमध्ये न्हिदो नासलो. 2 सांकळींनी ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दारवट्या सरसी पारे राखण करून आसले. अशें आसता एकाच साणें ताचे बगलेक सर्वेस्परूचो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलोलो त्या कुडांत उजवाड फांकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक थापडलें आनी ताका जागोवन म्हळें, उठ, वेगीं उठ. तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांकळ्यो निकळोवन पडल्यो. तो वळत्या दुतान म्हळें, तुजो कमर बांद आनी तुज्यो वानो घाल. पेद्रून तशेंच केलें. उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें, तुजो शेलो पांगर आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी देवदूतान आपणाक केली ती एक खरी गजाल म्हूण तो नेनासलो. आपूण एक दर्शन देखता म्हूण ताणें लेखलें. अशें ते पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावयतले वाटेक तेंकून आसलेल्या लोंकडाच्या दारवट्या सरसी पावले. तो दारवटो आपापींच तांकां उक्तो जालो. ते भायर गेले आनी एक गल्ल्यांतल्यान ते उतराल्लेस तो दूत पेद्रूक सोडून गेलो. तितल्या भितर पेद्रू वास्त वाकायलो. ताणें म्हळें, आतां हांव खंडीत जाना. देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका करिजे म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार. श्लोक. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची अर्गां स्तुती कळनासता म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. श्लोक. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. म्हजे सवे मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव वंदया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो. तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर्व म्हज्या कश्टां अनवरांतलो ताणें म्हाका निवारलो. श्लोक. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावतात ते संतोश भरीत जातात. तांची मुखामळां लजेन केदींच भावनात. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो ताका निवारलो. श्लोक. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताच्या भक्तां बोवारी वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता, सांबाळटा. साकून पळया, सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. श्लोक. सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. पेद्रू वा खडाप तूं आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हालेलुया. तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. प्रितीच्या
हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुन्सबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय, ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या समेस्तांकय तो दितलो. पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मरिफांत सुवार्ता संपूर्ण थरान परगट जाली. अशें शिवाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. सर्व वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राजांत शाबीत व्हरून पायतलो. ताका ससनाच्या ससनांक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सामा देवा परमने जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू सेजारिया फिलिपी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावले वेळार जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदातार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, भागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणजे खडप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ जेजूच्या खऱ्या मिसावांचे पाटलावदारी. जेजू सेजारिया फिलिपींत आपणाच्या शिसां लागीं मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात म्हणलें सवाल विचारता. ह्या सवाला फाटल्यान मनशा सहज आतुराय बिलकूल नातल्ली आनी ताची गरजय जेजूक नातल्ली. सुमार 1 ते 2 वर्सां लोकां मदें आनी शिसां संगी आसल्यारय जेजूच्या खऱ्या मिसावा विशीं समजूंक ते सलवाल्ले पळोवन ताका खंत भोगुल्ली. शेकी आपणाक धाडिल्ल्या देवा मुखांत्रच तें उगडापें करीशें तो करता. कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्हय, बगार म्हज्या सर्गींच्या बापान. पूण संवसारी अधिकार आनी दरबार दाखोवच्या एका मेस्सियेच्या येण्याक राखून आंधले जाल्ल्या मोतींक जेजूचें खरें मिसांव ताच्या कुर्साच्या मरणा उपरांतय कळीत जावंक नातलें. एक विपर्य सय. शेकी बसयलेलो पवित्रत्म देवन आयिल्ले उपरांत आंधल्यापणाची खवळां निकळोन पडटात आनी पेद्रूच्या मुखेलपणार जेजूचें खरें मिसांव नवे सक्तेन परगट जाता. पेद्रू आनी पावला थंय सर्गींच्या राजा विशीं अत्रेक खंडीत आसले. जेन्ना पवित्रत्म्यांक ते वेंगतात, हे अत्रेग तांचें मिसांव जावन बदलता आनी ह्या खातीर आपणाचें रगत वारोवंक सयत ते फाटीं सरनात. सवाल: तुजें थंय जेजूचें खरें मिसांव कितें? निचेव: जेजू म्हजो क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत, हें हांव सत म्हणटां. विनवणी: तुज्या खऱ्या मिसावांत म्हाका भागीदार कर सोम्या. संदेश: भाग्यवन पेद्रू आनी पावलू, पवित्र सभेचे बळवंत खांबे. भाग्यवन पेद्रू आनी पावलू रोमा शहराचे पात्रोन,
पुरातन संप्रदाया प्रकार रोम शहर घडिल्लें दोगां भावां रोमुलस आनी रेमुस हांणी घडिल्लें. देखून जून 29 तारखेर रोमाघर ह्या दोनूय घडणाराचे फेस्त संभ्रमतले. देखून क्रिस्तवांनी नव्या रोमाच्या घडणाराचें फेस्त आचरण करूंक सुरू केलें. नव्या क्रिस्ती रोमाचे दोग घडणार आनी बुन्याद सांत पेद्रू आनी पावल दोगूय विविंगड कालेतीचे. सोमयान तांकां 2 विविंगड समुदायांक सुवार्ता परगट करूंक विंचलें. सिमांव पेद्रू गालिलेयाच्या बेतसायदाचो ताच्या भावा आंद्रे बराबर सोमयान तांकां मनशाचे पागी जावंक आपयलें. तुंच क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण भावार्थ उसारलेलो पेद्रू पेंतेकोस्ता उपरांत सोमयान ताका प्रमुख जावन जुदेवांक सुवार्ता परगट करूंक विंचलो. सांत पावल विशेश जाणारी महान राब्बी गमालियल हासोसीस तो एक फारिजेव आनी रोमी नागरीक. स्तेफनाच्या मरणाक कबलात दिल्लो. सुरविल्या क्रिस्तवांक नास करूंक भायर सरिल्लो. सांत पावल दामास्काचे वाटेर सोमयाक भेटलो. सोमयान जेंतिलाक सुवार्ता परगट करूंक विंचून काडलें. नव्या सोल्ल्यांत सांत पावलाची पत्रां पवित्र पुस्तकाची वर्ती जानवय आनी उजवाड दितात. तो एक रोमी नागरीक देखून ताका नालिसायेचें खुर्साचें मरण फावो जावंक ना. देखून भलयेन जिवेशी मारलो. आज ह्या दोगां श्रेश्ठ आपोस्तलांचें फेस्त आचरण करता. आमी तांची देख घेवया आनी भावार्थांत सुवार्तेक साक्षी जावया. जबाब भाग्यवन पेद्रू आनी पावलू आमा पासोत विनाती कर.